outside. Go on, music, vibrant side. Go on, music, vibrant. Go on, music, vibrant. Point out our two harbors. Go on, music, vibrant. Hi. गो ऑन म्युझिक वायब्रंट ह्या चॅनलाच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो योकान आनी हांव कॅनडा इश्टानो जायते कलाकार जायते म्युझिशियन्स हांवें सांगला तुमच्या मुखार दवरतले म्हूण आनी आयज म्हजे बरोबर आसा एक असलो कलाकार जो साबात यात्रांनी पोरजळ्ळो आसा ल्हान आसलो पूण वाडून व्हडलो जाला आनी आयज चड करून युट्यूबाचे फॅन्स जे आसा ते ताका चड लायक करता आनी ताची कांतारां तांकां भोवूच आवडटा म्हाका ताचे जायती तरणाटी ताच्या मोगान पडलेली आसा हें हांव फ्रँकली म्हणपाक शकता कित्याक तो दिसपाकूच तसो आसा दुसरो कोणच न्हय पूण आमचो बाब बेंझर आनी ताची फूल टीम ऑफ द शॉर्ट फिल्म तूं वो हांव आयज आमच्या बरोबर आसा ह्या शॉर्ट फिल्माचो प्रोड्युसर नाजारियो आमचे कॉमेडियन स्लिविया तसोच आमचो कॉमेडियन ब्लॅडविन तशेंच आयज आमच्या बरोबर आसा ज्युनियर आर्टिस्ट बाबा निजवन तशेंच आमचे सपोर्टींग आर्टिस्ट सॅनफर्ड तसोच आमचो बाब नजारियो जो करता आमचो मेन रोल तशेंच आमचो रायटर डिरेक्टर बाब बेंझर सो तुमकां सगळ्यांक गोवन म्युझिक वायब्रंट ह्या चॅनलाच्या वतीन माय मोगाचो योकार तूं वो हांव हे शॉर्ट फिल्म बेंझर कित्याक तुज्या मतीन आयलें जावं तूं रायटर जाल्ल्यान म्हाका अशें विचारून दिसता कित्याक आयलें तुज्या मतीन या तूं वो हांव वॉट इज द मिनींग जावं कित्याक आयलें हो टायटल तुज्या मतीन पयले सुवातेर कॅन्डिडा तुका कार्यसंधान देव बरें करूं आमकां आख्या टिमीक तूं हांव हे फिल्माचे शॉर्ट फिल्माचे टिमीक हांगा सर इनवायट केल्ल्या खातीर तुज्या शोवार पयले सुवातेर सांगता म्हणल्यार तूं हांव हो एक हांवें प्रोश मांडला लोकां सामकार हे म्हजे शॉर्ट फिल्म बेज्ड आसा गार्बेज इशूचेर पयलीं हांवें आवट करूंक ना जावं प्रोमो आसले ट्रेलर कितें केला हांवें ताचेर हांवें आवट करूंक ना गार्बेज इशू म्हणून पूण आतां सगळ्यांनी पयलां गार्बेज इशूचेर बेज केला म्हणून सो तो हांवें एक प्रोस्ट मांडला हे गार्बेज आमच्या गोंयांत हो वाडोवंक हाचो गुन्यांवकारी कोण तूं वो हांव वो आमचो क्वेश्चन पूण तो हांवें गार्बेजाचेरूच दाखोवंक ना एक स्टोरी हांवें ताका लिंक केल्या आनी ते लोकां मुखार दवरला गार्बेज जावन आसा चड करून आमचो रिसंट टॉपीक आनी आमी सगळींच म्हाका दिसता म्हज्या वतीन आमी सगळींच गुन्यांवकारी आतां प्रश्न ताणें उप्रासला तो तूं वो हांव हाचो जबाब तुमकां ते फिल्म पयले म्हणटकूच तुमच्यांनी दिवं येता सो दुसरो प्रश्न म्हजो वयता आमच्या प्रोड्युसराक कारण एक सगळे फिल्म मांडटलो जाल्यार आमकां प्रोड्युसराची चड गरज आसता आनी तो प्रोड्युसर जावन आसा आमचो नाजारियो फेर्नांडीस आनी हांव पयलीं सद्याक ताका शाबासकी दिता कारण हांवें हाची एक ल्हानशी झलक पळयलेली जावं तुमच्या शॉर्ट फिल्माची आनी हांवें सोमतीच बेंझराक मेसेज केली बेंझर तुजे शॉर्ट फिल्म एकदम बरें आसा म्हूण सो पयली सद्याक म्हजी शाबासकी तुका कारण एकदम बरो रोल हातून तुवें केला आनी सांगचें म्हटल्यार जायते फावटी गार्बेज इतले खाता अशें खाता आमी सगळे पळयता बट ते इतलें नॅचरल दिसतालें पळोवपाक दिसतालें तूं सारकोच तितूनच आसा काय म्हूण तूं आखी गार्बेजूच अशें म्हणू शकतालें सो पयली सद्याक तुका शाबासकी कारण खऱ्यांनीच हो रोल एकदम तुवें बरो केला सो कित्याक तुका दिसलें जावं कित्याक तुवें चिंतलें जावं आपूण ह्या फिल्माक सपोर्ट करतलो वो आपूण असले गार्बेजीचेर अशें कितें करतलो म्हूण कित्याक सांगलें तुवें मेळटलो जेन्ना हांव ल्हान भुरगो आसलो न्ही तेन्ना आमच्यो गोरवां आसलीं तीं शेतान सोडटालो उरून आनी तीं कितें करतालीं वचून 10 मिनटां भितर त्यो रस्त्यार येताल्यो गार्बेजीर फुड्यान आनी ती गार्बेज खातालीं आनी असो वर्साक एटलिस्ट म्हणजे 2 तरी गोरवां मोत्तालीं आनी जेन्ना हांव दुसरी गोरवां पुरोवंक वयता होणार तेन्ना पयलें हांवें आरे गायो तांच्या हाडां आनी म्हाका पोतयो मेळटाले एटलिस्ट 5-6 किलो तरी म्हाका मेळटाल्यो म्हाका चड दूख जातालें मेल्या म्हणून न्ही पूण तांचे ही पोतयो खावून तांकां इफेक्शन जावन ती मेल्या म्हणून ओके नाजाल्यो तुवें कितें स्टडी केलेलें जावं हो रोल आपूण हे भशेन करतलो कोणाक इमिटेट केला वो जावं तूं आपूण ते भशेन रोल करतलो वो इज इट नॅचरल नॅचरल तूं पयलीं सार एक्टर वो आतां अपकमींग फस्ट टायम
बिग बँग दिलो ते सारखो ना तोही जला ऑपर्च्युनिटी आलो माका सर बेंजे सर माका फुल सपोर्ट केला बाबा तू कर पुरो अरे सर मुझे लाय म्हटलं म्हणजे लाय जाऊच ना तर म्हटलं तू को ट्राय कर ने ओके ट्राय करता म्हटलं शाबासकी तुका कारण इतलो फर्स्ट ब्रेक तुझो आणि इतले बरो रोल तुवेन केला कोऱ्यांनीच म्हणजे शाबासकी तुका अशें बेंजर फुडें हांव तुका विचारचें म्हटल्यार फिल्म तुवेन पयले पाटी बरयला ओ फिल्म इट्स फर्स्ट टायम ओर समथींग फिल्म पयले पाट बरयला म्हटल्यार हे फिल्म पासून हांवें बरयलां ते आतां शुटिंगाक आमी भायर सोदताले कॉन्सेप्ट आसलो मतीन पूण णवांक सकाळी शुटींग आसा म्हटल्यार सातांक बसून हांवें बरयलां अशें रोल सगळे डायलॉग तेन्नाच बरयले ऑन द सेट हांवें सांगला हो तुजो डायलॉग आनी म्हजी टीम इतली कॉपरेटीव इतलो प्रोफेशनल प्रोफेशनलिजम ताणें दाखयला ऑन द सेट सांगलें तेन्नाच केलें म्हाका कांय कास्तीक पडोंक ना खऱ्यांनीच शाबासकी तुमकां खऱ्यांनीच ते शॉर्ट फिल्म जे आसा ते एकदम बरे आसा आनी तुमी जाणात आतां आमचे इट्स हाय टायम फॉर तियात्र सो पेंडेमीक चालू आसा आनी आमची जी कला मोगी जी आसा जे ऑडियन्स जे आसा तांकां फिल्मांक पासून वचोंक मेळना सो हांव एक सादो प्रश्न विचारता तुका आमच्या गव्हर्मेंटान तुका कितें अशें करपाक जाय आमच्या फिल्मा खातीर अशें तुका दिसता कारण जायती आमची मुवीज ज्यो येवपाच्यो आसल्यो रिलीज जावपाच्यो आसल्यो त्यो बंद जाल्यो पूण आतां तुज्या फिल्मा उद्देशी म्हाका दिसता लोकांच्या ऑडियन्सूय आमचो जागो जालो जावं आपले कितें फिल्म येयले बाबा आमकां पळोवपाक मेळ्ळें अशें आस बाळगिताले तेंचे पुरी जाली सो गव्हर्मेंटान अशें कितें करूंक जाय अशें तुका दिसता जावं आमच्या फिल्मा खातीर जावं फिल्मां पोरतीं भायर येवपाक वॉट इज द सपोर्ट दॅट ही हॅज टू गिव्ह म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडच्यान आमकां फकत सपोर्ट जाय म्हणटा तो फायनान्शियली कित्याक आमचे लागीं आनी कांयच सायड बिजनस ना तियात्र दिसता आमी फकत रिलाय आसले ते तियात्रांचेर आयज नदर मारून पयली जाले जायते जाण जे कोण तियात्रांचेरूच बेज आसले ते घरा लागीं कितले त्रास काडटात तांचे लागीं आनी कांय बिजनस ना जे कोणाले बिजनस आसले तियात्रीस जे कामाक वेताले तांकां ते इजी जाता आमकां गव्हर्मेंटाचो फकत फायनान्शियल सपोर्ट जाय पूण नाजारे असले आतां प्रोड्युसर आमकां मेवले जाल्यार आमच्या मुखार पावल मारूंक जाता हांव सांगता हातून म्हजे पोत रायटींग सगळे स्क्रिप्ट केला तेंच म्हजे सगळो फायनान्शियल सपोर्ट म्हाका ताजो मेळ्ळो खऱ्यांनीच शाबासकी तुका नजरो कारण आमच्या कोंकणी माचये खातीर कोंकणी मोगी इतले जरी तर आसा जाल्यार आमच्या कोंकणीचो दर्जो जो आसा तो म्हाका दिसता अदीक आनी अदीक वाडोवंक शकता सो खऱ्यांनीच पोरबी तुका डॅट बीन पेंडेमीक चडसो कॉमेडी करता तो पळयला पूण आतां मातशें सिरियस जाया ओके सो हे कोरोना जे चलता कितले कहे अफेक्ट जाले तुमकां जावं आमचे जे लॉकडावन आसले हाव वॉज वॉट इज युअर एक्सपिरियन्स एक्सपिरियन्स म्हळ्यार केंडा भाई सांगिल्ले ते भाशेन बेंजरान आमकां जायते त्रास जाले कित्याक आमी म्हूण तियात्रांचेरूय आमगे लिवींग चलताले सो तियात्र बंद जायन आमकांय जायते त्रास जाले प्लस आमगे मुगे मामाय युके शिफ्ट जाली सो अशें करून जायते तियात्रिस्तांकूय त्रास जाले कित्याक हे तियात्र बंद जायन जावं बिजनस लोकांक बंद जाली सो जायते त्रास जाले लोकांक बेंजर फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता फिल्म तूं बरयतात जाल्यार फुडल्या फिल्माची तयारी कितें केल्या हे फिल्मा फुडल्या फिल्माची तयारी चलता आमी मातशें प्लॅनूय केलोलो हांव रोखडोच आवट करतलो कितें तें आतांच डिस्क्लोज करिना लोकांकूय आतां एंटरटेनमेंट जाय लोक घरा लागीं आसा तांकां जायत जाण म्हाका म्हणटा तियात्र केन्ना येता म्हाका क्वेश्चन करतात आयस म्हजे आतां कांयच ना रे बाबा तियात्र स्टार्ट केन्ना जातले ते तर आमच्या लायफ फक्त कितें जाता तें आमी केलां एक फिल्म आमी तयार करून युट्यूबार केला बिकॉज युट्यूब इज अ प्लॅटफॉर्म नाव टू रिच आवट टू ऑडियन्स आतां आमचे लोकां मेरेन पावपत युट्यूबूच आसा आनी जायते जाणांनी हे लॉकडावनांत जायते सिंगरूय आतां युट्यूबार आयले लोकांकूय एंटरटेनमेंट मेवलो आनी आतां म्हाका दिसता एरांनी कोणाक फिल्म काडूंक जाय तांणी हांगासर येवचे एटलिस्ट एक 10-30 मिनट्साचे तरी आमी जशे आयल्यात तांणी येवचे बारीकशे तरी कितें करून येवचे लोकांक आमकां पळोवंक जाय जाल्यार रायट बेंजर हे फिल्म जे शॉर्ट फिल्म जे तुवें काडला तातूंत तुका म्हाका दिसता आमच्या सीएमएफ कडल्यान बरेंच एप्रिसिएशन मेळ्ळां हांव बेंजर फर्नांडीस हाजे तोखणाय करता हाजे अभिनंदन करता तशेंच आमचो फादर मेटो ताचोय तुका सहकार मेळ्ळा आमच्या भावान बेंजर फेर्नांदीस आनी नाजरे फेर्नांदीस आनी एकठांय जावन कांय सांगात्याक बरोबर घेवन एक फिल्म काडला ताचे नांव तूं वो हांव जाल्यार हांव तुका एक सरळ प्रश्न विचारता सीएम कितलो हातूंतले शिकला आसतलो जावं कितें घेयला तेणें तेच्या मोतीन तुका दिसता कितें इफेक्ट पडटलो येस कित्याक जेन्ना हांव पयलोच अप्रोच जालो हांवें एक अपॉयंटमेंट बूक केलो सीएमाक मेळो तेन्ना हांव गेलो आनी ताचे मुखार हांवें म्हजें फिल्म दाखयलें आनी सांगलें असो टॉपीक आसा ताचे टिमीक दाखयलें फिल्म आख्खें फूल फिल्म ताका दाखयलें
एंड ही वॉज लायक वेरी हॅपी एंड ही अप्रिशिएटेड मी म्हणूक लागलो एकदम बरें आसा आनी हांवें सांगलें सर म्हाका फक्त तुजो सपोर्ट जाय फायनान्शियली कांय नाका फक्त एक लोकां मेरेन एक स्पीच तुजी दी लोकांक कळो की हें फिल्म आसा बरें आनी पळोवचें म्हणून आनी ती स्पीच हांवें म्हज्या फिल्मान स्टार्टींग घातल्या आनी ताचोय म्हाका इफेक्ट बरो मेळला कित्याक एक सीएम जेन्ना उलयता तेन्ना लोकूय आनीक म्हणटा आं बाबा सीएम उलयला पळोवया कितें तें फिल्म हे वाटेन म्हाका सीएमाचो सपोर्ट मेळ्ळो ओके स्लिविया फुडें हांव तुका विचारूंक सोदतां कॉमेडी हितून जावं ब्लॅड विना सांगता जायत्यो तुज्यो कॉमेडी आसात आनी अपकमींग कॉमेडियन म्हणटा खरें म्हजी शाबासकी तुका कारण कॉमेडियन्स हार्डली आमच्या स्टेजीचेर दिसून येता आनी फिमेल कॉमेडियन्स आमकां जाय सो खऱ्यांनी शाबासकी तुका कॉमेडी होद्दान कितें सांगूंक सोदता तुजो ह्या फिल्मा वयरचो वॉट इज युअर एक्सपिरियन्स कारण पावसूय चलतालो आनी हें शुटींग सो पेंडेमीक फेस मास्क सो वॉट यू हॅव टू टॅल ओके ब्लॅड बीन म्हाका दिसता तुवें सुरवात दिवपाक जाय तेका कारण एक मातशें कॉमेडियन कंपनी जाय आसता सांग मगो गार्बेज होल टॉपीक म्हळ्यार सो लोकांक एक बरी सोसमुडी मेळपाक आशी सो तो टॉपीक आमगे फिल्मा सारको मॅच जाला सारकी लोकां सोसमुडी लोकांक बेंजरान अशें केलां बरें केलां तेणें काम सो लोकांनी सोजमोन घेवन ही गार्बेज आसा ती ही चड जाचोय ती उण करपाक उण म्हळ्यार मिन्स लेस जाचोय तशें करून ओके ओके कॉमेडी जेन्ना तुमी डिस्कस करताली जावं तूं आनी दोगांय ब्लॅड बीन दोगांय तुमी कॉमेडी करताले तेन्ना कॉर्डिनेशन कशें आसता तुमचें कॉर्डिनेशन चड बरें ओके कित म्हणगो तुगे दोळ्यां चल जाला म्हाका आख्खो संवसार दिसता पड रे म्हजे दोळ्यां तूं आख्खो संवसार दिसता पड ओय मागी एक काम करू तुगे संवसारा मुगे अंडरवेअर मेट जाल्या चोय म्हाका मेळना अशी अगर राव थिंगा मुगे संवसारा तुगे अंडरवेअर सोदपाची जाय जाल्या तो थोड तापता हो तू तापता ओके फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता ब्लॅड बीन जेन्ना तुमची कॉमेडी जाता ती कॉमेडी तूं कशी बसय इज इट तुवेंच ओन बरयला ना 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 सांगपा म्हळ्यार ती कॉमेडी आउटलायन बेंजरान काडली एक्चुली सांगपा म्हळ्यार आमगे प्लॅनू आसो ना काय आतां बेंजर म्हाका सांग आतां सकाळ शूट आहा म्हणपा लागलो म्हणजे शूट आहा म्हण कांय केलें ना गाडी न्हय थंय बेंजर म्हणपाक चोय हे पॉयंट हाडी बसया करया एक सायडीन शुटींग कमेस एक सायड बेंजर सांग आतां ती आमी थिंग थिंगां इम्प्रोवायजूय केली आनी मातशो अशें करून कॉमेडी जाली ती आमगेली ऑलरायट वी हॅव विथ अस आमचो आनी एक ज्युनियर आर्टिस्ट जो आतांच उत्पन्न जाला आनी म्हाका दिसता ल्हान भुरगे जेन्ना आमचे कोंकणी माचयेर येता ल्हान भुरगे आमच्या फिल्मांनी येता खऱ्यांनीच एक वेगळीच उमेद येता आनी अशेंच कितें आयज बेंजरान हाडलां तुमच्या मुखार कारण अशे भुरगे आयज काल युट्यूब एक नवी सवलत आमच्या भुरग्यांक वयर सरो सो आयज आमच्या मदें आसा सुकुल्लो भुरगो जाणें ल्हानशी भुमिका केल्या पूण ल्हानशी भुमिकानूच आयज व्हडली क्लिक मेळटा रायट बेंजर ओके सो हांव तुका विचारूंक सोदतां जावं तुजें राव जावं तें कसलो रोल केला हांवें एक धाकलो रोल केला ओके कसलो रोल आसलो तुजो जावं कोणा सांगा तो रोल केला तुवें ओके सो बेंजर तुका म्हाका दिसता नाजारेचो आमचो सदांच सहकार आसतलो सो म्हाका दिसता बेंजरा भाशेन तुमी जायती अशी एग्जाम्पलां घेवची जायते आमचे तरणाटे आसा जे आयज काल युट्यूबा उदेशी वयर सोदतात युट्यूबा उदेशी नोदरेक पडटात आनी आमच्या तियात्रांनी एक एक फावटी तांकां चान्स पडटा जाल्यार आयज हांव तुमच्या ताय मागतां बाबा बेंजराचो हो वावर पडून तुमी फुडें येवात शॉर्ट फिल्मान वा कित्यानूय तुमचें एक हात बोट वा कितें पुणी तुमी फुडें येवन तुमचें एक फिल्म पुणी तयार करात कारण पेंडेमीक आसा आनी हातूंत आमचे जायते कोंकणी माचयेक इफेक्ट जालेलो आसा आमची कोंकणी माची आयज डल जाल्या अशें म्हज्यान म्हणू येता सो तुमी जरी तर इनिशिएटीव घेत आनी असले प्रोड्युसरांचो जरी तर तेंको आसत जाल्यार आमच्या कोंकणी माचयेचो दर्जो अदीक वाडटलो आनी आमची कोंकणी भास आयज वयर पावतली सो फुडें म्हजे बरोबर आसा आमचे सपोर्टींग आर्टिस्ट जाणें ताचे हात बोट जशे परी हांवें सांगला हातूंत घातला सो लेट मी आस्क देम इज इट फर्स्ट टायम ओर वॉट सो तुजें नांव सॅनफर्ड कारवालो ओके ह्या फिल्मान तुजो फर्स्ट इट्स फर्स्ट डेब्यू टू समथींग वॉट फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम ओके कशे भशेन आसले एक्सपिरियन्स एकदम बरें आशिल्लें हांव बेंजराक चड काडता आनी देव बरें करूं म्हणटा एक्सप्रेस करूं जायना हांव म्हणजे एक तूं हॅपी आशिल्लो तो मुमेंट ओके सो तुजें फर्स्ट टायम अरे तू तो काय सुटला तू फकत मुगली सो नेक्स्ट टाइम जर तर बेंजर तुझ्या पुढे आयला तुका अप्रोच केलो बाबा अमको रोल हा तू करतलो तू करतलो डेफिनेटली ऑलराइट ओके बेंजर फिल्म तुझ्या फ्युचराक प्लॅन आसात जाल्यार हांव तुका एक विचारता
ये फिल्म जे आसा हातून तुम्ही गार्बेज जी हा तो हातून ती तुम्ही कन्वे केला जा मेसेज तुम्ही दिला जाल्यार प्लास्टीक अवॉयड तू कितें म्हणूंक सोदता कित्याक जायते पार्टी अहें प्लास्टीक अवॉयड आमकां सिविलांक पासून एक फायन मारतात जाल्यार हाचें तुजें म्हणणें कितें तुका दिसता आमचो ऑडियन्स हो गोंयकार लोक सुदरतलो हें फिल्म पळोवन ऑफकोर्स सुदरतलो जर तर हांवें हें फिल्म अशें तयार केलां की एक सॅड स्टोरी दाखयल्या सो लोकांक कळोंक आतां हांवें बेसीक सांगलें गार्बेज उडोवं नाकात आमचें गोंय डर्टी जाता म्हणून पूण हांवें तें लोकांक कशें फील केलां इमोशनली तांकां टच केलां एक सॅड स्टोरी दाखोवन सो लोकांक दिसतलें आं असलें घडटा असलें घडलें जाल्यार तांकां इतलें दूख जाता आमचें सोबें अशें घडलें जाल्यार सो तें मोतीन धरून हांवें तें फिल्म बरयलेलें आनी म्हाका दिसता लोक गार्बेज उडोवपाची उणें कोत्तलो म्हणून बिकॉज इट इज द नीड ऑफ देयर गार्बेज वाडोत आसा आमच्या गोंयांत ओके म्हाका दिसता ही गार्बेज वाडपाक जोण एकलो जबाबदारी आनी गार्बेज हॅज टू गो इन द बीन ओके ताका जागो ना गार्बेज बिनान वचपाकूच जाय बट तुका अशें दिसना की आमचे प्लास्टिकाक लागून आयज काल आमकां अशें उडोवंक मेळना जावं सिविलाक यूज करपाक मेळना सिवील मॅन्स दे कॅन यूज द प्लास्टीक तिंगा फायन पडटा जाल्यार ह्यो प्लास्टीक कोता त्यो कंपनी हांचे वयर कितें एक्शन घेवपाक जाय अशें तुका दिसना म्हाका दिसता पूण जर तर आमचे गार्बेज बिन्स आसतात प्लास्टीक आसता पेपर वेस्ट उडोवपाचे आसता आनी एक वेट वेस्ट घालपाक आसता ड्राय वेस्ट आनी वेट वेस्ट सो जर तर ते मागीर ते प्लास्टीक कितें करूंक जाय ते गार्बेज डिस्पोजल ते जाणात सो आमी ते आमच्या वाटेन रावन प्लास्टिकाचे बीन आसा जाल्यार प्लास्टिकाचे हितून घालूंक जाय रस्त्यार उडयले म्हणून जावचें ना बिकॉज आमची सॉयल आसता ती ती हें करिना रायट सो म्हाका दिसता ही एक एक गोंयकाराची जबाबदारी तुमचो कचरो डायरेक्ट तुमच्या बिनान वचपाक आनी आमची आमचें पर्यावरण जें आसा तें क्लीन आनी शुद्ध वातावरणाचें जावपाक सो नजारियो हांव तुका विचारूंक सोदतां हें फिल्म जेन्ना तुवें एक्टींग केलें ह्या फिल्मान जेन्ना जायतो लोक असो पळयता आसतलो तुका जावं पळयतालो आसतलो शूट करता आसतना सो खरेंच तूं एक भिकारी असो अशें दिसलें कोण जायते जाणां जेन्ना हांव शूट करतालो न्ही जेन्ना जाय तें म्हणटा अरे हो खरो पिचो काय म्हणपाक हें पळोवपाक लागले आनी खरेंच तांकां दिसलें ते रावन पळयताले अरे हो आनी कितें करता काय ओके आनी ते मातशें आमकां शूट करताना मातशें डिस्टर्बन्स ओके आय शेअर अ फनी मोमेंट ओके बट लेट मी तो कॉमेडियन म्हणजे ताका सांग दी शूटिंगा टायमार कितें जालें तो ऑन द सेट नेसोन बी रेडी रावलो हार्ड बार्ड घेवन आपलें सगळें नेसोन रेडी रावलो आम म्हणलें लायक एक उदका बाटली मेळत जा बरें जाता आसलो म्हणजे ताळ फ्रेश जाता आसलो म्हणजे तो सांगपा लागलो आपूण अयत म्हणपा लागलो शॉपाचे उदका बाटली हाडपा हो गेलो शॉपाचे शॉपाचे गेले तिंगा हो भितो उदका बाटली तिंग धाड वस वस हिंगीत कोत काय वस वस बिकार भितू बा भायर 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 आनी हो आमक सांगता तुमी मातशें असो नाडे आनी ते आपल्या घेना ही भितर एक्टर म्हणून लूक इतलो बरो आसलो लोकांक खरेंच तो भिकारी म्हणून सो हाचो रंगवण मेकअप कोणें केलो तुजो बेंजर सो फूल क्रेडिट गोज टू बेंजर इन अ वे ओके बेंजर घोऱ्यांनी छापास की तुका असले जरी तर कलाकार तूं तयार करीत जाल्यार आमचे कोंकणी मातशे ओगदीक आनी ओदीक कलाकार फावो जातले सारके कॅन्डिडेट कित्याक आमकांय जेन्ना आमी ल्हान आसले आमकांय पूश दिवंक म्हज्या पेरंट्सा भायर म्हाका जायते डायरेक्टरांचो सपोर्ट मेळ्ळो आयज असले ल्हान भुरग्यांक वो अपकमींग टॅलंट जांकां टॅलंटांचे भितर लिपलेलो आसा तो आमी हेल्प करचे ना जाल्यार आनी कोण करतलो रायट जायते फावटी बेंजर हांवें युट्यूबार आयज काल मातशें जायते जाणांक सोलोत मेळ्ळा जशें परी नाजारी म्हाका दिसता कोणेच पळोवंक नासले ताचे भितरले जे गूण आसा ते कोणेच अजून लायम लायटा येवंक नासल्या पूण बेंजरान वो तोकोच गेलो जाल्यार तुका दिसता ह्या युट्यूबा उद्देशी आयज काल जायते आमचे तियात्रीस भाव जावं भुरगीं तयार जाता अशीं सारकें कित्याक युट्यूबाचेर आयज जायते जाणांक नांव चडलें इवन हांव पासून तियात्रानूच जें हांवें नांव चडलेलें अमंग द तियात्र व्युअर्स पूण ग्लोबली लायक जावं आमचे युके कोण आसले तांकां तियात्र पळोवंक मेळनासले इवन यंगस्टर्स आमचे ते चडशे आतां तियात्र पळयनात पूण तांकां कितें जालां लव सॉंग्स वो पंकी सॉंग्स ईडीएम म्युजीक तसले तांकां लायक जाता आनी ते ऑडियन्सा मेरेन पावंक युट्यूब इज अ बेस्ट प्लेस थंयसान आमच्यान तांकां पावंक जाता ओके ह्या फिल्मांक जायते फावटी फिल्म काडटा म्हणटकच जायतोच तकोच भार घेवन तुमी फिल्म काडटा जाल्यार केन्ना तशी अडचण जालेली तुमकां वयर सकल कितें ऑब्स्टिकल्स एनी ऑब्स्टिकल दॅट युअर फेस ऑब्स्टिकल्स म्हटल्यार पयले सुवातेर हें फिल्म आमी रेडी केला ऑलमोस्ट 4 महिने अशें कितें लागलें आमकां हय कित्याक सगळे बिजी आसतले पॅटसन बार्बोजा हे फिल्माचो सिनेमॅटोग्राफर आनी एडिटर ताणें एडिट केला
सो तोय बिजी आसतालो ताचे लायक कितलेच प्रोजेक्ट आसले सो म्हाका कितें जातालें डेली वेतालो ताचे फुड्यान बसतालो इल्ले इल्ले पार्ट्स आमी एडीट करताले मागीर दुसरो कोण ताचे फुडें येतालो सो मागीर ताकाय म्हाका टायम दिवंक मेळनासलो तरी आसतना ताणें रात्यो फोडून आफ्टर ऑल द क्लायंट्स वर गॉन सगळे गेले म्हणटच म्हाका घेवन रातचो बसून बसून टील द मॉर्निंग हांवें ब्लड बीन ताचे फुडें बसून आमी तें एडीट केलां इवन वेल रॉय फेर्नांडीस साउंड डिझायन ताणें केलां ताणें आख्खी रात्यो फोडून ताचे लागीं ताचे चडशीं बसून हांवें ताचे घरा लागीं आख्खी ताचे पी सी बी घरा लागीं व्हरोन आयज त्या हांगासर आमचे मदें ना ते बिजी आसात आतां देखून तांकां येवंक मेळूंक ना पूण ताणें भरपूर तोकूच घेतला तांकां हांव कार्डसान ताणें देव बरें करूं म्हणटा इवन रेगन क्रूज तो युके आसा ताणें पासून कलग्रेड विथीन अ डे ताणें सगळें कलग्रेड करून म्हाका धाडलें इतलो सपोर्ट म्हाका मेळ्ळो म्हज्या टिमीक देखून आख्ख्या टिमीचो हांव उपकारी जरी तर तुमी हांगासर ना हातून दुबाव ना पूण जशें पोरी बेंजरान सांगला खऱ्यांनीच ही फिल्म पळोवपा सारखी आसा जावं ती शॉर्ट फिल्म बट आयज ती आख्ख्या सगळ्या गोंयकारांक कॅप्चर करून ताणें तांच्या काळजांत दवरल्या कारण एक एक मनीस आमी जबाबदार एक गार्बेजीक लागून आयज काल गार्बेजीक लागून कितलीं जनवरां मरतात गार्बेजीक लागून कितले प्रश्न उप्रासतात कितले एक्सिडंट्स जाता पूण हें फिल्म तुमी मुद्दम पळयात ह्या फिल्मान कितें आसा आनी गोडे तुमकां लागू जाता जाल्यार तुमच्या मना काळजाक लायात आनी तुमी थोडो वो थोडे भाशेन पूण ही बदलाव करपाक प्रयत्न करात म्हजे शाबासकी पॅट्रन बार्बोजा तशेंच आमचो जॉयल आनी वेलरॉय तशेंच जायते जाणांनी रेगन क्रूज जाणें कशे भाशेन पूण ह्या फिल्मांक कॉन्ट्रिब्यूट करून जावं तुमची हात बोट घालून हें फिल्म तयार करतल्यांक सगळ्यांक शाबासकी कित्याक करंट हॅपनिंग टॉपीक हो आनी असले टॉपीक आमच्या गोंयकारां मदें येवपाक खूब गरजेचें कारण जागृताय आमच्या गोंयांत आयज सगळ्यांकूच जाय आनी बेंजर फुडें टॉकिंग प्रोफेशनली टू युअर प्रोफेशन फिल्मा शिवाय तूं तुजें जावं कांतारां रिलीज करता युट्यूबाचेर जायतींच चेडवां फॅन्स तुजी आसा सगळ्यांचो हिरो जालो आसा तूं जाल्यार सांगपाचें म्हटल्यार वर्साक म्हजें एकूच येता सॉंग लास्ट सॉंग म्हजें आयलेलें 2019 ओ मोगा आनी ताचें पयलें सॉंग आयलेलें म्हजें 2017 वर्साक मदें एक दोन वर्सांचो गॅप आसलो ह्या वर्साक आतां म्हजें न्यू सॉंग येवपाचें आसा आय एम स्टील वर्किंग ऑन इट पूण हांव कितें करता येता जाल्यार मातसो टायम घेवन ताचेर वर्क करता फास्ट आयज केलें फाल्यां रिलीज तशें करिना सो टायम लागतलो मातसो येवन ओके बेंजर वर्साक एकूच पावटी कित्याक इतलो तूं इतलीं कांतारां तुजी गाजता जाल्यार तूं कित्याक अशें ओनली वाय स्टेक ओनली फॉर वन हांव एकूच कित्याक घेवन येता लोकांकूय टायम जो आनी लोकांकूय मागीर दिसूंक जाय आं बेंजराचें आनीक सॉंग येवंक जाय म्हणून सो कितें जाता सदां आयज येयलें फाल्यां येयलें लोकांक मागीर बेजार येतलो सदांच पयलीं जाल्यार सो आय एम जस्ट कमींग वीथ वन सॉंग एन्ड वीथ अ गूड इम्पॅक्ट स्लिव्हिया कितल्या तियात्रांनी तुवें एक्टींग केलां जावं भुमिका केल्या ऑलमोस्ट 7-8 ओके सो मातसो कितें पण तुका एक्सपिरियन्स आसा आमच्या तियात्रान जाल्यार तुजो वावर आमचे कोंकणी माचये खातीर आनी आमचे कोंकणी फिल्मांक कितलो पासून आसतलो 100% बरो सर ओके गुड सर बेंजर फुडें हांव तुका विचारूंक सोदतां ह्या फिल्माचो असो एक कितें डायलॉग तुका उगडास आसा जो तुका आवडलो फिल्मांतलो डायलॉग म्हणून न्हू बट म्हाका एक पार्ट जो आमी एक्ट करून केला तो म्हाका एक बरो आसलो जेन्ना ब्लॅड बीन नाजारक मारूंक वेता ताका मारूंक वेता तो हात उखलता हात धरता हिंग पळटो चोता धरगो मोबायल धरून लोकांक वस्तो चोता तूं कसो चोरूं शिकयता हांव तुका तो एक बरो मनीस ताका हांव वळखून जाणा आरे तुमगे वळख तुमकडे धराय रे म्हाका कितें सांगता पळय तो असल्यो चोरी केन्नाच करचो ना तो एक बरो मनीस ताचेर वायट भेट येवन तो असो जाला तुमचे सोजमणी कितें तरी चूक जाल्या पूण जेन्ना तो रडोन जो सांगता तो रडटा आपली चोरी करूंक ना म्हणून ताचे चोरेचो बोगलाण घालतात ताचेर चोरेचे बोगलाण घालतात जेन्ना तो रडटा द इमोशन्स ही पोर्ट्रेड इन दीस कॅरेक्टर विच इज डुईंग खरेंच रडोंक येता आमकां आमकां सेटार पासून तो एक्टींग करता म्हळ्यार आमी पासून म्हणटाले सारको डीप गेले सो नरे कॅरेक्टरां तूं आमी सारके म्हणजे खरें तेणें जस्टीस केला आपल्या रोला जें हांव ताका दाखयतालो अशें करून धीमेर राव हांव पयलीं जाणा ब्लॅड बीन ताका जाण आसा ते सायडीन रावन ताका दाखयतालो अशें करून कर आनी जें हांव दाखयतालो तेजे हांव बरो करून दाखयतालो तो हाव डीड यू मॅनेज कोहो तुका मेळ्ळो तो इतलो जावं केन्नाच आमच्या कोंकणी पालकार येवंक ना बट सडनली इन अ फस्ट थिंग ओनली तेणें इतलो बरो धमाका करून दाखयलो जाल्यार तुका खंयसान मेळ्ळो तो ताणें म्हाका सांगलें आपल्याक उमेद आसा अशी एक्टींग करपाची उमेद आसा म्हूण सांगलेलें आपूण प्रोड्यूस करता म्हणपाक लागलो एक्टर तूं पळय कोण घालता ते हांवें सांगलें हो मेन कॅरेक्टर हांव तुकाच दिता तूंच कर
सर म्हजे लायक जातलो कित्याक जावचो ना कोर ट्राय कोर इवन बाबाक पासून तो हाडून आपले बाबा लायले ही हॅड सम डाऊट्स बट हांवें म्हटलें ना कितें करून करून घेवंक जाय एक्टींग तें हांव जाणा इवन ताच्या बाबान तो रोल केला एक डॅड कसो थिंगसर पडून रावंक जाय इवन आमी पासून केन्ना मातशें कितें लागलें जाल्यार आत लावन पुजताले बट हांव नको हांवें ताका पयलो जेन्ना एडिटींग करता तेन्ना पासून एक मुवमेंट ना तसो सारको आत बात सोडून सारको तशें एक्टींग केला तेणें बिकॉज म्हाका दिसता तांचे फॅमिलीन तें टॅलंट आसा लिपोवन आसा बट तें आमी भायर काडून हय लोकां मेरेन पावंक आमची रिस्पोन्सिबिलिटी बेंजर लिरिक्सा वयर ह्या फिल्मान बॅकग्राऊंड सिंगींग जें केलां तें कोणें केलां बॅकग्राऊंड सिंगींग म्हटल्यार हांवें फुकट तो कॉन्सेप्ट बदललो मतीन तो तेन्ना रडटा तेन्ना एक कांत घालूं कित्याक हे पिक्चरान म्हजो रोल कांय व्हडलो ना हांवें म्हटलें लोकांक म्हजें मातशें सिंगींग तरी हांव दितलो वॉयस तरी पावयतलो लोकां मेरेन पूण हांव जाणा हांवें बरयलें जाल्यार लिरिक्स तें लोकांक लायक जावचें ना सो हांव जाणा पापान बरयलें जाल्यार बरें जातलें म्हणून हांवें पापाक सांगलें पापा असो असो ट्यून आसा मातशें म्हाका लिरिक्स बरोवन दी हाचेर आनी जेन्ना पापान बरयलें रोखडेंच आनी पेज म्हज्या हातीन दिली हांवें म्हणलें आं ओके हें जातलें बरें गेलो तो रिकॉर्ड केलो आनी जालें म्हाका म्हज्या पापाचो पिटो दिलो नावलीम हाचो आदार मेळ्ळो लिरिक्सा फाटीन ओके हाचे दोन व्हडी तुका कुडें आसतल्यो येस ओके देवान वो सोबीत संवसार रोचो मनशाक्या संवसारांत रोचलो नितूळ वो संवसार त्या मनशान पोयात आयज कोचऱ्यान बोल्लो मुखारलो मागीर तुमी फिल्मांत आयकोचो देव बरें करूं बाब बेंजर यो आनी असोच एक वट तुमच्या मदें आसो आनी अशींच फिल्मां आमचे ऑडियन्सा मेरेन ओदीक आनी ओदीक तयार जावं म्हण हांव तुमचे लागीं मागतां आनी ग्लॅडवीन हांव तुका आतां एक धाकटुलो प्लॉट हाचेर आमकां कॉमेडी करून दाखोय म्हण अशें तुमचे लागीं मागता सो तुमच्यान जातलें आर यू रेडी फॉर इट टेक द चॅलेंज ट्राय करपा आतां ऑलरायट युअर पार्टनर इज अवेलेबल टेक इट ओके राव गायक सांग म्हाका तुका कितू दीस जाले हांव मोबायलाचेर तुका मॅसेज धाडटा आं वॉट्सॅपाचेर तुका हांव कॉल करता वॉट्सॅपाचेर मॅसेज धाडटा म्हळ्यार तूं मुगे फोन कित्याक काडा मेन वॉट्सॅप आपसेट जाला आपसेट म्हळ्यार आगो ते कापसेट म्हणाय अपडेट म्हणाय सो बेंजर तू वो हांव ह्या शॉर्ट फिल्माचे तुमचे व्युवर्स जावं कितले जाल्या जावं लायक्स कितले मातशें कितें सांग व्युवर्स सांगचे म्हटल्यार आतां 9 दीस जाले एज ऑफ टुडे 9 डेज जाले रिलीज जाल्यार ऑन 16th ऑगस्ट हांवें रिलीज केलेले सो आयज मेरेन ताका 45,000 व्यूज अशे जाल्यात जो म्हाका दिसता शॉर्ट फिल्माक आयज पासून कोणाचे शॉर्ट फिल्माक इतलो रिस्पॉन्स इतलो क्वीक मेळोंक ना म्हाका दिसता हो नंबर वाडत रावतलो सगळे संवसारभर लोक पळयतलो युट्यूबार कितें जाता गोंयचोच लोक पळयना युट्यूब इज ऑल ओवर द वर्ल्ड सगळे संवसारक शिपडलेले आमचे गोंयकार भाव भयणी तियात्र मोगी कोंकणी मोगी आसा तांकां ते पळोवंक मेळटा बेंजर एक हांव तुका प्रश्न विचारूंक सोदता हालींच ही कॉन्ट्रोवर्सी जाल्या आय डोंट नो फॉर वॉट आनी कित्याक तें बट म्हजो प्रश्न तुका हांव म्हज्यान म्हणोंक जायना बट आय एम सेइंग बिकॉज यू आर स्टील अलायव्ह ओके एक कॉन्ट्रोवर्सी अशी जाल्या की तू डेड म्हण सगळ्याक हें जाता सो वाय इट इज आनी कित्याक इट वॉज व्हेरी शॉकिंग जेन्ना हांव सकाळीं उठलो तेन्ना म्हाका कितें जाणांचे कॉल आयले म्हणोंक लागले बेंजर कितें जालें अशें कितें जालें तूं मेलो मुगो सगळें खबर मरे आनी आय वॉज लायक शॉक आय वॉज शॉक हांवें मागीर ओपन केलो पोस्ट हांवें पयलो फेसबुकार चडयलो आसा कोणें बेंजर इज डेड इज नो मो रेस्ट इन पीस ही आतां काल पयरूच जाली ही खबर हांव शॉक म्हाका आतां आख्खें थोंड जालो थोंड कसो जालो जेन्ना म्हज्या मामान पापान ते पयलीं वाचचे सुवातेर म्हणजे लायक ताणी पोवचे पयलीं हांवें गेलो आनी हांव गेलो आनी ताका सांगलें पापा मामा चोय आं भिनाक हें कोणें हें गायलां सो तुमी चोयन बेश्टें हें जायना काय भिनाक हांय मुगे लायक हांवें म्हजे फॅमिलीकूय सांगलें भियेनाकात कितें तरी अपलोड जालेलें आसा इट्स फेक फेक न्यूज म्हणून
सो जितले जाणांक म्हाका कॉलूय केले तांकां हांवें सांगलें नो इट्स फेक पूण कॉल्स इतले येवंक लागले म्हाका आय कुडंट आन्सर ऑल द कॉल्स सगळ्यांक म्हाका एक एकट्याक पर्सनल म्हाका तांकां क्लॅरिफिकेशन दिवंक जायना जालें. मॉर्निंग गेलो फर्स्ट आय डीड अ पुलीस कंप्लेन केली आनी मागीर हांव लायव गेलो आनी लोकांक क्लॅरिफाय केलें. थोड्यांक कितें दिसलें की हें हांवेंनूच केलां म्हणून. थोडे म्हाका कमेंटूय आयला हांव जाणां कमेंटूय आयला म्हणूंक लागले पब्लिसिटी स्टंट म्हणून. पूण म्हाकाच मारून हांव पब्लिसिटी स्टंट करूंक शकना. सो हांवेंनूय मतीन दवरलें की घडये जायत. ते म्हणूंक लागले तुजे फिल्म आतां आयला आनी तूं आतां तुजे सॉंग्स चलता युट्यूब चॅनल चलता अशें चलता म्हणटच कोणे दुस्मान आसताच म्हणपाक लागले. जायत जाण व्हडले व्हडले डायरेक्टरांनी म्हाका पर्सनली मॅसेज करून सांगले. जायते पाटी अशें जाता आज अशें बरी बेंजरान सांगला म्हाका एक आतां सांगू अशें दिसलें तियात्रीस हांच्या मदें जावं अपकमींग एक्टर्सां मदें जेलसी चड प्रिवेल जाता. पूण म्हाका दिसता ही जेलसी आमकां खंयच वयर व्हरची ना आनी खंयच व्हरोंक शकना. कारण मेहनत करून गांव वारून आमी पिक्चर काडटा आमी कांतारां म्हणटा आमी कांतारां काडटात जाल्यार हाचो इनाम तुमी तांकां बरो तोच दिवपाक जावो. वॉट एवर इट इज आमी कोणाक कांय म्हणपाक शकना बट हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां तुमचो सहकार आमच्या आर्टिस्टांक सदांच दियात आनी बरें तेंच दियात कारण ते तुमच्या मुखार तुमकां खुशाल करूंक तुमकां लागून आयज ते आसा जाल्यार तांकां लागून आयज तुमीच रावात. आनी फो ताका जर तर आयज हो इंटरव्यू तो मनीस हांगासर पळयता जाल्यार ताका इतलेंच हांव सांगूंक सोदतलो प्लीज असलें दुसरे पावटी करिनाका. तूं फकत तो जोक कसो करता बट इट हर्ट्स द सेंटिमेंट्स ऑफ माय फॅमिली ऑफ माय फ्रेंड्स एन्ड माय वेल विशीज अशें करिनाका प्लीज. म्हजे फुडें फ्युचर म्हणल्यार जर असले वेंजर सरा सारके भुरगे मेळ्ळे जाल्यार फुडें वचून जाता. ओके तुवें चिंतलेलें केन्ना आपूण एक्टींग करतलो म्हण पालकाचेर? ना केन्ना. पूण आशा आसली? आशा आसली जायते म्हजे टॅलेंट आसले म्हूण दाखोवपाक असले भुरगे मेळोंक ना. बेंजर तुजो संदेश कितें आमच्या पडणारा? म्हजो संदेश म्हटल्यार इतलोच कितें सांगपाचें आसा तें हांवें फिल्मांतल्यान ऑलरेडी सांगलां जे स्टोरी लायनींतल्यान हांवें तांकां सांगलां. पूण आयज जो कोण इंटरव्यू आमचो पळयता तांकां सांगता हो कचरो वाडोवंक आमीच रिस्पॉन्सिबल. कचरो वाडोवंक आमीच रिस्पॉन्सिबल देखून हांवें तें टायटल पासून तशें दवरलां तूं वो हांव हाचो रिस्पॉन्सिबल कोण काय म्हणून तूं हांव पळोवंक गेले जाल्यार आमी सगलेच तूंय आनी हांवूय देखून हे गार्बेज इश्यू टॅकल करूंक आमी जाता ते भाशेन आमचे वाटेन वावरूंक जाय. जेन्ना आमी थोडे लोक जंगलांतल्यान कचरो भायर उडयतात कचरो डस्टबीन आसतना पासून भायल्यान आमी उडयतात ते आमी पयलें आमकांच करेक्ट करूंक जाय होच हांव संदेश पाडूंक सोदता. आनीक असली फिल्म जर तर आयली जाल्यार म्हाकाच म्हणून न्हय आनीकूय कोणें काडलें जाल्यार तांकां तुमी सपोर्ट करात आनीक युट्यूबार अशें फिल्म आयली जाल्यार तांकांय उमेद भोगतली आनीकूय फिल्म अपलोड करूंक. ऑलरायट तुवें ह्या फिल्मा वयचें कितें सांगचें आसा तें आमच्या ऑडियन्सा मेरेन पावयलें आनी तांकां तुजो संदेश पाठयलो म्हूण कालजंतान देव बरें करूं म्हणटा. एक संदेश हांव तुजे कडच्यान मागता नजारो आमच्या ऑडियन्सा खातीर जो आयज तुका पळयता आयज तुका आयकता आनी तुजी भुमिका तांणी पळयल्या आसतली सो डेफिनेटली ती तुज्या तोंडाच्यान कितें पण आयकूंक सोदता आसतली सो तुजी दोन उतरां. म्हजी दोन उतरां म्हणल्यार आमची आमचे मनाक जी आळसाय आसा न्ही ती आमी पयस करूंक जाय. ही आळसायेक लागून आमचें सगलें घडटा. आमी आळसायेक लागून कितें करता कचरो काडटा आमच्या शेजराक उडयता तो आमी चिंतना तो कचरो आमच्या देरांत येतलो. एक गोंडी सांगता जेन्ना हांवें दोळ्यान पयली तो कोडो हांव घरान भितर आसलो जेन्ना तेणें कचरो दसऱ्याच्या देरांत उडयलो एक सुणे पासून तेचे कचरो घेवन पोती हाडले सगळे शिवराक मारले आनी ताका दिसलें ते शेजराक उडयले ताणें आपल्याच्या देरांत शिंपडायलें म्हण हाडून आनी ते तांची झगडी जावपाक लागली. कित्याक लागून घडलें ही आळसायेक लागून जेन्ना आमच्या मनांत जेन्ना आळसाय आसता तेन्ना अशें घडटा जायतें घडटा. आनीक आनीक फाटिल्ल्या दिसान हांवें पयलें हे पिक्चर हें जावचें न्हय पयलीं अशीच रस्त्यार वतना पोती उडयली आनी तो एकलो ते पोती स्लीप जालो आनी कांय जावंक ना ताका मातशे हात धरले आनी मागीर ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो हांवें. पळय अशें काम जायतें घडटा आमी चिंतूंक जाय आनी आमची जी आसा ती पयस केली जाल्यार आमचें घर वाडो सगळें नितळ जातलें. अखिलाच्या वद्दान काळजंतान देव बरें करूं कारण तुमी हो तुमचो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर दिलो म्हूण सगळ्यांक तुमकां परत एक फावट देव बरें करूं. तेच पयली केन्ना तुकाय देव बरें करूं आनी हे चॅनलाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच पयली म्हजे संगताक वावरपी सगळे म्हजे टिमीक जावं एडिटींग करपी पॅटसन बारबोजा साऊंड एडिटींग करपी आमचो वेलरॉय फेर्नांडीस फ्रॉम बेनावलीम
आणि बॅकग्राऊंड म्युझिक तयार करपी जॉयल फेर्नांडीस ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आणि रेगन क्रूज जो युके आसा तोरा सण युके रावन पासून ताणें म्हजें काम केलें. म्हजो प्रोड्युसर नाझारो फेर्नांडीस, सपोर्टींग कास्ट सॅनफर्ड, बाबा निजवन आणि आमचे कॉमेडियन्स. आता तांची कॉमेडी म्हाका दिसता लोकांक आनिकूय पळोवंक जाय दिसतली. नेक्स्ट हांव म्हज्या फिल्मांत हांव तांकां आनीक मातशें चड दितलो कॉमेडी. ब्लॅडवीन आनी स्लिव्हिया तांचो म्हाका खूब सपोर्ट मेवला. आनी त्याच परी खंड तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करप, कित्याक आमकां कितें जाता यूट्यूब ओनली इज अ प्लॅटफॉर्म, टिवीचेर आमकां पावोवपाक तूं खूब तकोस घेता खंडा, तुका चड काळजांतल्यान देव बरें. थँक्यू सो मच सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक काळजांतान देव बरें करूं. जरी तर तुमकां ही कार्यावळ लायक जाला जाल्यार गोवन म्युजीक वायब्रंट ह्या चॅनलाचेर लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात. सगळ्यांक तुमकां परत एक पावट कॅनडाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं. अशेंच करून एक एक कलाकार हांव तुमच्या मुखार दवरीत रावतलें, तेन्ना पासून पळयत रावात गोवन म्युजीक वायब्रंट. गोवन म्युजीक वायब्रंट.